आणि हे हांगा बांद आसा ते फुटलेले आसा आनी हे फुटल्या बांदांचो बांद फुटोन उदीक भितर वयता आनी कमिटी आनी हे कोण कांयच पळयना कमिटी म्हणटा मानशे दारां लायल्या मानशे दारां लायले जाल्यार उदक उदीक पडले आनी हेंचेर एक्शन घेवचें आनी बांद सारके करचे बेगीन. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Main Kodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. आणि खूप वर्षांनी आम्ही वांयगण हे शेत रोयिल्ले आसा. पावसाने पावसाने शेत आम्ही रोयताले पण शेतां पावसाने आमकां जाय इतली इनकम जायना कित्याक ते उदीक घेताचे काम कळना पावसान कशें घेता ते सरकार बी पूण आमी शेत ह्या फाटी वांयगण रोवन शेत इनकम करता आमी आमकां शेत रोवपाक प्रयत्न केलो. हे कमिटी सारकी ना ही आणि मानशेकार सारकी ना हे उदीक भितर घेता हो कमिटी तेजे घालता मानशेकार कमिटीचे घालता. हांव इतलें मागतां सीएमा कडेन आमी सांगता ते कमिटी डिजॉल्व करची आनी नवे बरे कमिटी भुरग्यां कडेन न्याय घालचे आनी एक मानशेकारांचे एक्शन घेवचे मानशेकारांचेर सगळे मानशेकारांचेर उदीक कोण घेते फुटे काढून उदीक भितर घेवप हे करप चालू आसता तेंचे. आमकां हे इरेश बोरकारान आमकां ही शेतां रोया रे म्हणून फोर्स केल्लो म्हणून आमी ही शेतां वांयगण रोयल्लीं तरी पूण आमकां हें खारें उदीक तेंच्यांनी कशेंच घेवचें न्हू म्हणून तेंच्यांनी माणसागरांनी पोरूं इतल्या लाखांनी 35 लाखांनी कितें एक माणस घेतलेली हय तेंच्यांनी तेमोबर उदीक घेनासतना हीं शेतां सुकोवन दवरलेलीं तेजे आशेन आमी हीं वांयगणां रोयल्लीं. आयज हीं माणशांची पावणी जातात घसा घसा करून उदीक येयलें माणशांची पावणी गेल्या 15 दीस सुद्दां जावना न्हू रे म्हयनोभर सुद्दां जावना तरी पूण तें हें म्हयन्या भितर हें उदक आमकां शेतांत तेकलें ते शेत उदक दाखयता पयलीं आमी तांकां माणसो घाणय सांगलेल्यो मामलेदार सांगता माणसो तशे घाणूंक मेळना म्हणून हे कमिटी सांगता काय मामलेदार सांगता ते आमकां काय नको ते तुमी पळोवन घेवचे हे सीएमा कडेन आमी रिक्वेस्ट करता ही आमची भरपाई आमकां दिवची म्हणून. तुमी पळयता आसतले आमचे जे शेत आसा ते काय बरें रोयिल्ले आसा आमचे जे आमच्या कडेन आमचे शेतकार आसा नेवऱ्या खाजनाचे आनी तुमी नॉर्मली शेत जे आसा ह्या खाजनान आमी पावसाचे टायमारूच रोयताले पण हे फावट आमच्या शेतकारांनी धाडस करून ही शेतां जी आसा ती गिमाच्या म्हयन्यांनी रोयिल्ली आसा आनी तुमी उदक जे आसा उदक बीन घालून ही शेतां तुमी पळयता कितली ग्रीन जाल्लीं आसा ती पण आतां एक प्रॉब्लम जाल्लो आसा तो म्हणजे खारें उदक घेवपाचो. आतां मानश्यो मोडोन जावं कोवडो मोडोन जावं मानश्यो ओपन दवरून हांगा खारें उदक येयलां आनी हेकाच लागून आमी हेज्या पयलू जे मामलेदार आसा तलाटी आसा जावं एके आसा हांकां आमी इन्फॉर्म केल्लें की हांगा असो इश्यू जाल्लो आसा म्हणून आनी तांकां सांगलेलें हेंचेर एक्शन घेया म्हणून पूण तरी पुणून एक्शन जी आसा ती टायमली जाल्ली ना आनी त्या कारणाक लागून जावं ट्रेंडींग डेस्टिनेशन आसा तांकांय सांगलेलें की हे जे आसा ते बेगिनच्या बेगीन रेक्टिफाय करा आनी हें रिपेर करा जावं खंय इश्यू आसा तांकां नोटीस धाडा आनी कितें आसा ते एक्शन प्लॅन करून हाडा म्हणून पण तरी पुणून तुमी पळयता आसतलो तरी पुणून तें जाल्लें ना आनी आतां उदक ऑलमोस्ट आमचें जीं शेतां आसा त्या शेतांनी पावल्लें आसा थोड्या शेतांनी ऑलरेडी उदक येयल्लें आसा आनी त्या कारणाक लागून शेतांची जी डॅमेज आसा क्रॉप डॅमेज आसा ती डॅमेज जाल्ली आसा. आतां तुमी पळयला ही जी भात शेती आसा ही लागवड आसा ही आमच्या शेतकारांनी खूब त्रास घेवन हीं शेतां रोयिल्लीं आनी तुमी पळयता एवरी टायम शेतां जीं पावसान रोयतालीं आयज धाडस घेतलेलो की गिमान रोवपाक लागून आनी गिमान खंय ना खंय तांकां क्रॉप जावन तांकां फायदो जावपाक लागलो म्हणटा आयज शेतान तुमी पळयलां आसतलें प्रत्येक कडेन शेतां कमी जायत आसा मात आमी ही वाडोवपाक लागून ह्या आमच्या शेतकारांनी नेवरेच्या शेतकारांनी धाडस घेतलेलो पूण अशें समज जालें ना सेम इश्यू जातलो म्हणून आमी सगळ्यांचो जो डिमांड आसा शेतकारांचो शेतकारी उलोवन सांगतालो तुमकां की हांगा खंय ना खंय तांकां न्याय मेळोवपाक जाय आनी ती भरपाई मेळोवपाक जाय सो ताका लागून जी कमिटी कडल्यान जी टेंट असोसिएशन कमिटी आसा तेंच्यांनी खंय ना खंय जे डॅमेज जाल्ली आसा क्रॉप डॅमेज जाल्ली आसा तेजेर तांकां भरपाई जी आसा ती दिवपाक जाय रेजोल्युशन घेवन ते मामलेदाराक धाडपाक जाय हो जो मेन डिमांड आसा आनी मामलेदारान येवन हांगा पळोवपाक जाय मामलेदार जावं आमी ऑलरेडी मामलेदाराक जावं एके सायड विजीट करून गेल्लीं आनी जी लॅटर्स जी आसा इश्यू केल्लीं आसा नोटिसीस ज्यो आसा त्यो इश्यू केल्ल्यो आसा स्विस गेट होल्डरांक जावं कमिटीकूय लॅटर्स इश्यू केल्ली आसा बट हेजेर प्रॉम्प्ट एक्शन जावपाक जाय म्हणून ही जी विनवणी आसा ही शेतकारांची आसा. हांव परत एकदम जो मिनिस्टर आसा तेंचे कडेनूय हे घालतलो रिक्वेस्ट घालतलो की मानश्यो ज्यो आसा त्यो 6 महिने तरी घांडून दवरपाक जाय घांडिल्या नंतरूच जी शेतां आसा ती सारकी रोवपाक पावतली नाजाल्यार सेम जाता. आतां अशें जाता म्हटल्यार एवरी टायम ते म्हणटा आमकां रेवेन्यू आसून बसून कितें फायदो रेवेन्यू आसून बसून अशी समज शेतां बुडटा नाल्यार कांय अर्थ ना ताजो आमकां
जाय की शेतां सारकी रोयिल्ली आनी प्रत्येक कडेन म्हटलें हांगाच न्हू ह्यात गांवांत न्हू बाकीच्या सगळ्या गांवांनी अशी परिस्थिती जावपाक जायना आनी ताकाच लागून म्हटल्यार बाकीच्या गांवांनी आमकां सेम इश्यू जाता परत परत आमकां सांगचें पडटा कमिटीक सांगचें पडटा जावं मामलेदाराक सांगचें पडटा तलाटीक सांगचें पडटा एक एक सांगचें पडटा सो हें जावपाक जायना आनी ताकाच लागून खंय ना खंय डिपार्टमेंटानूय रेवेन्यू डिपार्टमेंटानूय स्टेप घेवपाक जाय तो म्हणजे आनी एक तेंच्यांनी सांगलेलें की आमी बेगिनच्या बेगीन तो स्टेप घेतलो आजून पर्यंत घेतलेलो ना की गांडोवपाची कशी कित्याक ते एवरी टायम सांगता की कमिटीचेर आसा म्हणून सो हेका लागून खंय ना खंय चेंजीस करपाक जाय एमेंडमेंट हाडपाक जाय आनी ती चेंजीस केल्या नंतरूच खंय ना खंय म्हाका दिसता शेतकारांक न्याय मेळटलो नाजाल्यार अशेंच चालू उरतलें आमी एवरी टायम शेतकार मानशेकार आनी कमिटी एकामेकां कडेन झगडत रावतली.